नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागात तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. आयताराक आमी एक इतिहास रचतना पळयलो. भारताच्या बायलांच्या क्रिकेट टीमीन वर्ल्ड कप उबारले, विश्वचषक उबारले आणि आमकां सगळ्यांकूच खूप उमेद जाली. खूप जाणांनी 1983च्या वर्ल्ड कपा कडेन ताची तुळा केली. खूप जाणांनी 2011 जे वर्ल्ड कप जाले त्या विक्ट्री कडेन ताची तुळा केली. पूण इश्टानो, ही तुळा करप कितले सारकें आशिल्लें, कितले सम आशिल्लें? कारण भारताची बायलांची क्रिकेट टीम फक्त आयताराक वर्ल्ड कप जिखिल्ली काय इतली वर्सां ती जिखत आसा असो मोठो प्रश्न आसा. 1983 वर्साच्या पयलीं सुद्दां जेन्ना कसलेच कंत्राट, कसलेच करार, कसलेच कॉन्ट्रॅक्ट नासतना ह्यो बायलो क्रिकेट खेळटाल्यो, फ्लायटीचे कित्याक ट्रेनीची सुद्दां तिकेट काडपाची क्षमता ना अशा वेळार टॉयलेटीच्या भायर न्हिदून म्हणटा तशें ट्रॅव्हल करून ह्यो बायलो क्रिकेट खेळटाल्यो आणि अशे कितल्योश्योच विक्ट्रीज, कितलीशीच जैतां जोडत आमी एक तरेन आयतार मेरेन पावली फाटल्या आणि वर्ल्ड कप ह्या टीमीन उबारले. ह्या एकंदर सगळ्या विशयाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात आणि ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं दोन मानेस्त हांगा आसात. आमचे पयले मानेस्त आसा शरणबाब नायक. शरणबाब येवकार तुमकां. शरणबाब, काणकोणा एस सांगले उच्च माध्यमिक विद्यालयात कितलीशींच वर्सां फिजिकल एज्युकेशन शिकोवन कांय वर्सां फाटीं ते रिटायर जाल्यात. ताच्या पयलीं एका हायस्कुलानूय ते शिकयताले आणि आयजूय बी रिटायर जरी जाले तरी कार्यरत आसात. कारण गोवा एथलेटीक असोसिएशनाचे ते सेक्रेटरी आसात आणि जायत्या विद्यार्थ्यांक आयजूय बी प्रशिक्षण दितात. आमी तांकां येवकार दितात. आणि आमची दुसरी मानेस्त आसात बाय विनवी गुरव. गोंयच्या T20 टिमीची ती सध्या कॅप्टन आसा, सिनियर टिमीची. आणि गोंयचो फुडार, गोंयच्या खेळाचो फुडार अशा तरेन आमी विनवी कडेन पळोवं येता. विनवी, तुजे कडल्यान सुरवात करया आणि खूप सादो प्रश्न विचारता की आयताराक जेन्ना आमची टीम वर्ल्ड कप जिखली, वॉट वॉज द फिलींग? तुका कितें दिसलें? हांव एक्सप्रेस करपाक शकना एक्चुली. म्हाका आतां सुद्दां जेन्ना तुमी उलयताले तेन्ना अशे गुजबम्स येताले, कित्याक इतलीं वर्सां जालीं हांवें पळयलां की कशी ते वुमन क्रिकेट फुडें सरला. पयलीं जेन्ना कांय इतलें रेकॉग्नेशन नासलें आणि आतां जेन्ना आमी पयर वर्ल्ड कप जिखली, जी हरमनप्रीतान जी कॅच धरली आणि जशें ते धांवले तशेंच उठून हांव फूल घरान धांवलें. सामकी अशी इतली खुशी जाली म्हाका. कित्याक पळयलां की खूब स्ट्रगल केले, बट तितूनसून आयज खंय ना खंय एक दिसता की जिखली ती. आतां खंय ना खंय सगळीं जाण वळखतली की ओके, ही वुमन्स टीम आमी जाणा. जशें आमी MS धोनी वर्ल्ड चॅम्पियन म्हणटा तशीच हरमनप्रीत कौर वर्ल्ड चॅम्पियन म्हणून वळखतली आतां. बरोबर. शरण भाई, म्हणजे आमी बद्दल सुद्दां उलयताली की जो काळ आशिल्लो जेन्ना तुमी फिजिकल एज्युकेशन टीचर म्हणून जॉयन जाले, त्या काळार चलयो सोडूनच दिया, म्हाका दिसता स्पोर्ट्सान कोणें वचप किंवा स्पोर्ट्स खेळप हे सुद्दां म्हणजे भुरग्यांक धाडपाक हांव नकळो आवय बापूय कितली फुडें सरताली. सो तो काळ, तेन्ना चलयांचे खेळा बद्दल कितें एक तरेन चित्र आशिल्लें आणि आतां तो काळ बदलता काय कितें? ह्या बाबतींत सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका तरी दिसता की बदलता आनी बदललाय बी. कारण पयलीं न्ही इवन भुरगीं खेळपा येताले पूण मजेचे खेळ खेळपाक सोदताले. ते अशे प्रोफेशनल खेळपाक खंयच प्रयत्न जायनाशिल्ले. पूण जेन्ना कॉम्पिटिशनाक जेन्ना स्कुलांतल्यान जावं हायर सेकंडरींतल्यान कॉलेजींतल्यान वताले, थंय मातशें तांकां गायडन्स मेळटालें आणि ताका लागून ते मातशे प्रोफेशनलिजमा कडेन येताले आणि थंय खेळपाक लागताले. तशेंच चलयांच्या बी बाबतींत. पूण जेन्ना पेरंट्स भुरग्यांक स्कुलांक जावं हायर सेकंडरी कॉलेजींत धाडटा, तांगेली मेन एम एकच आसता की भुरग्यांक शिकप, चड मार्क घेवप आणि बरे प्रोफेशनात जॉइन जावप, म्हळ्यार डॉक्टर, इंजिनियर आणि असले बाकीच्या. पूण हांवें जेन्ना रिटायर जालो तेन्ना हांवें सगळ्यां पयलें भुरग्यांक थँक्यू म्हणलें, कित्याक जे भुरगे हांगा शिकपा म्हूण आयिल्ले ते खेळांक बी नांव नवीन मेळयलें आणि मुखार वचपाचो प्रयत्न केलो. बरोबर. विनय, मुद्दम तुका एक व्हेरी पर्सनल प्रश्न विचारता की एकंदर आमी जेन्ना परिस्थिती पळयता तेन्ना तुका मेन म्हणजे कित्याक क्रिकेटीन वचन दिसलें आणि जेन्ना तुवें स्पोर्ट्स चूज केलो किंवा क्रिकेट चूज केलो, घरच्यान कसो पाठिंबो आशिल्लो? कारण आमी सदांच म्हणटा की तो गरजेचो. जेन्ना जशें शरण भाईन म्हळें की तूं जेन्ना शाळेन वता तेन्ना तूं दोतोर, इंजिनियर जावपाकूच वता, तूं स्पोर्ट्स पर्सन जावपाक केन्ना वचचें ना. सो कसो आशिल्लो पाठिंबो? म्हाका म्हाज्या फॅमिलीन खूब सपोर्ट केले. हांवें खेळपाक स्टार्ट केल्लें म्हाका दिसता, म्हाका याद सुद्दां ना केन्ना, म्हणल्यार एक 3-4 वर्साचें आसलें हांव तेन्ना म्हाका डॅडीन फर्स्ट टायम बॅट हाडून दिलें.
सो म्हाज्या फॅमिलीन म्हाका खूब सपोर्ट केल्लो. हांव पयलीं आमच्या वाड्यार खेळटाले चेड्यां वांगडा, सगळे चेडे, हांव एकटेच चली आसताले तेंच्या भितर. आयज ते भुरगे म्हाका पळोवन खंय ना म्हणटा की आमकां बरें दिसता की तूं आमच्या वांगडा खेळ्ळें आनी आयज तूं फुडें गोवा टिमी खातीर खेळटा, आयज तूं कॅप्टन आसा गोवा टिमीचे. सो फॅमिली सपोर्ट हो मोस्ट इम्पॉर्टंट जाता. आतां म्हाका त्या टायमार म्हाज्या डॅडीन म्हाका इतले सपोर्ट केले, हेजे म्हाका खूब अशें बरें दिसता, कित्याक त्या टायमार तितली फॅसिलिटीज नासली. आतां अशें जालां की पेरंट्स स्वता आसा क्रिकेटीन जी भुरग्यांक पुश करता, सद्दां घेवन येता ग्रावंडार. सो बरें दिसता हें पळोवपाक की आतां पेरंट्स अशीं आसा जी आपल्या भुरग्याक फुडें स्पोर्ट्सान घालपाक सोदता. बरोबर. शर्मी, एकंदर आमी बायलांच्या क्रिकेटी बद्दल उलयतात. गोंयान कितें चित्र आसा, म्हणजे गोंयची क्रिकेट टीम किंवा आमी जेन्ना बायलांची टीम म्हणटा तेन्ना गोंयचे बायलांची क्रिकेट टीम खंयच्या काळान सुमार ताची सुरवात जाली एक तर, आनी ताका फुडार आसा काय कितें? गोंयचे बायलांच्या क्रिकेट टिमीक बरोच फुडार आसा. पण आता कितें जालां, फक्त पणजी, मडगांव, म्हापसा, वास्को ह्या 4 सिटीनीच हें सगळें चल्लां कार्यक्रम. आनी हे 4 सिटींतलींच भुरग्यां थंय आपली नामना जोडपाचो प्रयत्न करतात, खेळटात आनी वयर वचपाचो प्रयत्न करतात. पूण गोंयांत टोटल 12 तालुके, त्या तालुक्याची कोणी जबाबदारी घेवप? हे जे 8 तालुके जे अजून कडेन आसात तांचे खातीर बी कितें तरी प्रयत्न जावपाक जाय. थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जावपाक जाय, त्याच बरोबर थंय कोचिंग सेंटर सुरू जावपाक जाय. आतां तुमी पळयलें आसतलें की जवळ जवळ 5 ते 6 म्हयने पावस पडटा. मागीर क्रिकेट म्हणटा तो आउटडोर गेम, सो ती खेळटा जाल्यार कंपल्सरी तुका आउटडोर बरें आसपाक जाय. पूण जेन्ना तेन्ना त्या भुरग्यांक फिटनेस जावं नेट प्रॅक्टीस करपा खातीर ह्या तालुक्यांनी तुका इंडोर पिची आसप गरजेचें, जाका लागून थंयचे डेव्हलपमेंट जावपाक शकतलो. दुसरी गजाल म्हणल्यार सिटी एरियेंत जी भुरगीं आसतात ती मोस्टली हे वेगवेगळे खाण खावन तांगेली तब्येतीची हें बरेंच हें जाल्लें आसता. वेरेज गांवांतली जी भुरगीं आसतात, फॉर एग्जाम्पल केपें, काणकोण, सांगें, पेडणे ह्या एरियेंतली, तांची जेवणाचें इंटेक बरो आसता आनी ती स्ट्रेंथान बरी स्ट्रॉंग आसतात. पूण तांकां प्रॉपर गायडन्स जाय आसता आनी तो तांकां मेळना. तांकां मडगांव येवचें पडटा, ना जाल्यार फोंड्या वचचें पडटा, ना जाल्यार म्हापसा वचचें पडटा. आनी ताका लागून पेरंट्स तांकां धाडपाक पळयनात. तातूंत चलयां खातीर इनसेक्युरिटी आसता आनी ताका लागून पेरंट्स अजिबात धाडपाक पळयनात. जर ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी तांकां मेळ्ळ्यो जाल्यार थंयच्यान बरे प्लेयर येतले आनी ते मुखार वचपाक शकतले अशें म्हाका दिसता. पण जेन्ना योग्य फॅसिलिटी म्हणटा तेन्ना कशा तरेच्यो योग्य फॅसिलिटी किंवा असोसिएशन्स आसात, सरकार आसात, ह्या भुरग्यांक योग्य प्लॅटफॉर्म मेळचो म्हणून तांच्यांनी कितें करूं येता? आतां ह्या भुरग्यांक योग्य प्लॅटफॉर्म मेळचो म्हळ्यार पयलीं म्हळ्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय, पिची आसपाक जाय, ग्रावंड आसपाक एवेलेबल, इंडोर पिची आसपाक जाय, त्याच बरोबर थंय कोचिंग सेंटर आसपाक म्हळ्यार कोच आसपाक जाय आनी हे कोच प्रोफेशनल कोचीस आसपाक जाय. तेन्नाच ती स्कील डेव्हलप जातली भुरग्यांची आनी ती मुखार वचपाचो प्रयत्न करतली. हांव एक खेडेगांवांत भुरग्यांक शिकयतालो हायर सेकंडरीक आनी हांवें थंय पळयलें की कितें आसता तें. कारण ती भुरग्यां तांकां मातशी जरी सांगलें न्ही तरी ते इंटेक ती घेतात आनी बरो परफॉर्म करपाचो प्रयत्न करतात. हांव म्हाजी काणकोण एस सांगले हायर सेकंडरीची टीम इवन स्टेट लेवला सुद्दां पावला आमी. मागीर स्टेट लेवला मोस्टली पणजी ना जाल्यार म्हापसाची ज्यो टीम आसताल्यो त्यो कोचा अंडर आसताल्यो आनी त्यो आमकां डिफीट करताल्यो. पूण हांकां जर बरें गायडन्स मेळ्ळें आनी बरें ट्रेनिंग जालें जाल्यार ती शुअर मुखार वचपाक शकतली आनी जैती जोडपाक शकतली. तें जंय तांच्याच खातीर आसपाना तर आख्या गोंयची खातीर आसतलें. कारण तातूंतली 1-2 भुरग्यां ही बरी जावन गोंयची टिमी खेळपाक शकतली आनी ती मुखार वतली आनी गोंयची टीम चड स्ट्रॉंग जातली. बरोबर. विनवी, होच प्रश्न मुखार व्हरता आसतना की तूं आयज नॅशनल इंटरनॅशनल लेवल मेरेन खेळ्ळें आनी म्हाका दिसता गोंयची टीम हाज्या पयलीं जिखल्याय बी नॅशनलाक. सो ज्यो आतां फॅसिलिटीज आसात त्यो जाय तितल्यो आसात काय कितें, आनी तातूंत कितें आनीक इम्प्रुवमेंट जावपाक शकता विथ रिगार्ड्स टू म्हणया ट्रेनिंग म्हणया कोचिंग म्हणया, सो दॅट गोंयचो जो एक क्रिकेटर आसा, आनी हांव खास करून बायलो म्हणटा कित्याक आमी वी आर टॉकिंग अबाउट वुमन्स क्रिकेट, की वुमन्स क्रिकेट गोंयची आनी स्ट्रेंथन जावची ह्या नदरेंतल्यान आनी कितें जावं येता? सांगपाचें म्हटल्यार आमचे ऑलरेडी एक प्लेयर जे इंडियाक खेळा, इंटरनॅशनल लेवल खेळा इंडियाक, शिखा पांडे, ताणें डेब्यू केल्लो 2014. तेन्ना तितली फॅसिलिटीज नासली.
तरी आसतना ते थंय पावले त्या लेवलाक. सो म्हाजें म्हणणें आसा की आतां खूब बेटर जाला. आतां आमचे गोवा क्रिकेट असोसिएशन BCCI आमकां खूब फॅसिलिटीज प्रोवायड करता. हितूनसून आमकां फुडें वचपाक इजी आसा. फक्त कितें की आमकां आतां एज प्लेयर्स कन्सिस्टंटली परफॉर्म करपाक जाय डॉमेस्टीक सर्किटान. आतां जे आमचे डॉमेस्टीक मॅचीस जाता तितून कन्सिस्टंटली परफॉर्म केले शुअर आसा की आमी फुडें इंडिया डोज नॉक करतली. कित्याक बरी फॅसिलिटीज मेळटा. इंडोर्स केला, ग्राउंड्स पयलीं 1-2 ग्राउंड आसले, आतां 3-4 ग्राउंड आसा आमचे कडेन. स्टेडियमाची तयारी चल्ल्या, स्टेडियम जावपाचो आसा फुडें. सो म्हाका दिसता खूब स्कोप आसा हांगासून आनीक भुरग्यांनी येवचें क्रिकेटीन, वुमन्स क्रिकेटीन, आनी फुडें इंडियाक खेळपाक जाय. ही जिद्दीन जर खेळ्ळी न्हू आमी जाल्यार आमचे कडेन जातलें. बरोबर. शरण, तूं एथलेटीक असोसिएशनाचो हे आसा सेक्रेटरी. हाच्या पयलीं तूं बाकीच्या असोसिएशनांनी आशिल्लो. गोंयान आज आमी स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जर पळयलो जाल्यार म्हणजे इंटरनॅशनल लेवलाचे हांगा टुर्नामेंट जाले, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, बट वेदर इट इज यूज प्रॉपरली, म्हणजे ताजो गोंयाक कितें फायदो खरोच जाला काय कितें ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचो? हो प्रश्न खरेंच एक विचार करपा सारको प्रश्न आसा. कारण जशें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जालें तशें तें प्रायवेट क्लबांक, प्रायवेट एका टिमीक दिलें गेलें, आनी ताका लागून तेजो गोंयची जे प्लेयर आसात तांकां व्हडलोसो फायदो जायना. फॉर एग्जाम्पल आमचे पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जें बांदलें गोंयचे खातीर, गोंयच्या भुरग्यां खातीर, पूण आतां थंय FC गोवान तें घेतिल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्टाचेर, आनी तें SAG मेंटेन बी करपाक शकना. आपले ओन हातूंतल्यान गव्हर्मेंट आपले ओन खर्चान मेंटेन करपाक शकना, आनी ताका लागून तें FC गोवा तें मेंटेन करता, आनी ते फक्त तेंची टिमी वापरतात. आतां ह्या स्टेडियमार खरें म्हणल्यार आमकां दिसतालें की जो गोंयचो राज्य क्रिडा मेळावो जाता तो त्या स्टेडियमार जावपाक जाय, जाका लागून थंय भुरग्यां बसून आपली भुरगे, आपली टीममेट्स कशे परफॉर्म करता हें पळोवपाक मेळटलें. तो स्टेडियम तो आमचो हें खंय जाता पेड्यां ग्राउंडार. पेड्यां ग्राउंडार बसपा सोय ना, परिस्थिती ना. सिंथेटीक ट्रॅक आसा पूण बसपाची सारकी फॅसिलिटीज ना, आनी थंय भुरगो आपले कितें परफॉर्म करता तें ताणेंच अनुभवपाचें, ताणेंच पळोवपाचें. सो हें जें इंटरनॅशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर जाला तें प्रत्येक असोसिएशनाक वापरपाक मेळपाक जाय, आनी तें फ्री ऑफ कॉस्ट मेळपाक जाय. जेन्ना तेन्ना ही असोसिएशनां आपली स्टेट चॅम्पियनशीप ऑर्गनायज करतात तेन्ना तें थंय तांकां ऑर्गनायज करपाक मेळपाक जाय. तेन्नाच तेजो खरो गोंयकारांक आनी खरो गोंयची भुरग्यांक, गोंयची एथलीटांक यूज जातलो. आनी हाजे खातीर म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान जें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केल्लें आसा तें मेंटेन करपा खातीर बी फंड एलोट करपाकच जाय. कारण तेजे शिवाय ना जाल्यार तो पांढरा हत्ती जावन पडपाचो आनी तें मागीर नाकशें दिसपाचें. सो ताजे खातीर जेन्ना गव्हर्मेंट अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता तेन्ना त्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचे मेंटेनन्सा खातीर गव्हर्मेंटान प्रोविजन करप हें चड आनी चड गरजेचें आसा. एक म्हळ्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर, म्हणजे सरकार ज्या तरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केला ताजो वापर, आनी दुसरी म्हाका दिसता एक तरेची मानसिकताय. म्हणजे तूं आतां कितलेशेच टुर्नामेंटाक वता, डू यू सी अ डिफरन्स बिटवीन गोवन प्लेयर्स आनी बाकीचे प्लेयर्स, की बाकीचे प्लेयर्स म्हणजे ज्या तरेन मे बी तांकां सपोर्ट मेळटा किंवा एकंदर एक मानसिकताय, कारण आमी खूब गोंयचे प्लेयर्स अजून आमच्या टिमी खातीर खेळिल्ले पळयनात. सो ह्या मानसिकतायेन कितें फरक आसा? हय, आतां क्रिकेट सुद्दां एक अशा लेवलाचेर पावला न्ही जे स्किल्सूच न्ही, आतां मेंटल गेम जाला. आनी आमचे खूब आनीक डिफरंट एस्पेक्ट आसा तितून, लायक विडियोज पळयता, तेजेर एनालायज करून हें करता. सो एक डिफरंट हे आसा. खंय ना खंय म्हाका दिसता की हय आमकां आमचें असोसिएशन खूब प्रोवायड करता. आमचे कडेन स्पेशलिस्ट ट्रेनर आसा, स्पेशलिस्ट व्हिडिओ एनालिस्ट आसा. सो तितूनसून एक्चुली आतां खूब बेटर इनसायट्स मेळटा ऑफ द गेम. आतां उरलो तो एस्पेक्ट म्हाका दिसता की मेंटल एस्पेक्ट. हय, अशें दिसता की दुसरी टीम्स टफर आसा बिकॉज ती मेंटली खूब स्ट्रॉंग असतात. सो ते आमी कशें जावपाक शकता पळय तेजेर जर आमी वर्क केलें न्ही जाल्यार आमी फाल्यां बऱ्यांचे बरे टिमीक हरोवपाक शकता नॅशनल लेवलाचेर. बरोबर. म्हाका दिसता चडांत चड प्लेयर्सूय बी आमचे वचपाक शकतले, म्हणजे एक तर हांगा खेळान येवपाक शकतले आनी ताच्या मुखार वचून गोंयाक रिप्रेझेंट करतले. विनवी बायलांच्या टिमीन वर्ल्ड कप जिखले आनी खूब तेंप जालो हाची आमी वाट पळयताले. वील दीस चेंज द वे वी लूक एट वुमेन स्पोर्ट्स? क्रिकेटूच म्हणना, एकंदर वुमेन स्पोर्ट्साक डेफिनेटली, बिकॉज
हांवें जेन्ना 2011 हांवें पयले MS धोनीक तो शॉट मारून मॅच जिखयता आसतना म्हाका अशें दिसलें की म्हाका एक दीस अशें शॉट मारून मॅच जिखोवपाक जाय म्हाज्या टिमीक, फुडें वचून इंडिया टिमीक खेळपाक जाय. सो आयज जी ल्हान भुरगीं जी पयला आसतले की ओके हरमन कशें खेळ्ळे, जेमिमा कशें खेळ्ळे, सो तांकां पळोवन तांकां एक प्रोत्साहन मेळटा आसता की हय आमकां वचून अशें खेळपाक जाय बाबा. खंयचोय स्पोर्ट आसूं तो, नॉट ओन्ली क्रिकेट. कित्याक एक म्हाका अशें दिसता की स्पोर्ट्स जो आसा न्ही तो एक मनशाक खूब कितें शिकयता, जस्ट नॉट दॅट इंडिविज्युअल स्पोर्ट. डिसिप्लीन, तुजें हार्डवर्क, एक तुजी वे ऑफ थिंकिंगूच डिफरंट जाता वेन यू आर अ स्पोर्ट्स पर्सन. सो हें आतां जेन्ना भुरगीं पळयतलीं फुडें की ओके हय फुडें वचून अशें इतलें खेळपाक मेळटा, रेकॉग्निशन मेळटा, लायक तुका फेम मेळटा, नेम मेळटा सगळें. सो हितूनसून म्हाका दिसता खंय ना खंय खूब भुरगीं फुडें सरतलीं, नॉट ओन्ली क्रिकेट, इन ओवरऑल स्पोर्ट्स. आनी म्हाजें म्हणणें आसा की फुडें सरपाकूच जाय, बिकॉज म्हाका दिसता की वुमन आर मेड फॉर एवरीथींग. वी कॅन बॅलन्स एवरीथींग. इट इज नॉट ओन्ली अबाउट किचन, इट इज एवरीथींग दॅट वी कॅन, इट इज ऑल अबाउट बॅलन्स. बरोबर. नाही ऍक्च्युली तू आता जेन्ना उलयताले तेन्ना हांवें तेंच चिंतलें की धोनी जेन्ना तो शॉट मारलो आनी एखाद्या चलयेक दिसलें की अरे म्हाकाय मारपाक जाय, तेन्ना त्याच्या मुखार कितें तेन्ना चित्र आशिल्लें काय की अरे क्रिकेट आसा काय कितें बायलांची. एक्झॅक्टली. सो म्हाका जर धोनीक पूण इन्स्पिरेशन मेळपाक शकतालें, आतां भुरग्यांक खूब इजी आसा बिकॉज अ वुमन हॅज डन दॅट. सो खूब रिलेट करून इट वील बी रियली बेटर फॉर वुमन क्रिकेट अहेड. बरोबर. शर्मी तुका दिसता म्हणजे आतां जे फिजिकल एज्युकेशन टिचर्स आसात तांकां थोडेशें सोंपें जातलें आज चलयांक कन्विन्स करपाक की अरे बाबा हें मळ तुमच्या खातीर उक्तें आसा, म्हणजे तुजो जो काळ आशिल्लो आनी आतां. शुअरली सारकें सांगपाक म्हळ्यार हें वर्ल्ड कप जिखल तें पळोवन चलयांनी जें वर्ल्ड कप जिखलां आसा पळय न्ही तें पळोवन सगळीं चलयांक अशें दिसपाक लागतलें की आमी बी खेळपा आमी बी मुखार वचपाक शकतात. आनी गव्हर्मेंटाची एक स्लोगनच आसा, खेलेगी तो खिलेगी. आणि खेल ही पहचान है, म्हळ्यार जेन्ना जेन्ना तूं खेळपाक लागतलो आनी तूं मुखार वतलो तेन्ना तुका वळखुवपाक लागतले मनीस. आनी आमकां रिकॉग्निशन हें प्रत्येक मनशाची हें ती एक गरज रिकॉग्निशन. आनी ताजे खातीर म्हाका तरी दिसता की चडांत चड चलयांनी मुखार येवचें, खेळचें. त्याच बरोबर तांकां प्लॅटफॉर्म तयार करून दिवप म्हणटा तो चड आनी चड गरजेचो. जावं तें असोसिएशनान जावं तें सरकारान करता आसतना इंटर स्कूल टुर्नामेंट ऑर्गनायज करप, त्याच बरोबर इंटर हायर सेकंडरी, इंटर कॉलेजिएट, तशेंच जे असोसिएशन आसा तांणी बी इंटर कॉलेजिएट, इंटर हायर सेकंडरी टुर्नामेंट ऑर्गनायज करप, त्या शिवाय क्लबांचे बी टुर्नामेंट ऑर्गनायज करप. आतां तुमी म्हणटले तातूंत अशें आसपा जाय की मडगांवां कोचिंग सेंटर आसा, म्हापसा कोचिंग सेंटर आसा, पेडे मागीर पर्वरी कोचिंग सेंटर आसा. ह्या कोचिंग सेंटरांतली भुरग्यां तांकां थोडी काणकोणची, केपेंची, सांग्याची आनी खंयची जी क्रिकेटी इंट्रस्ट आसा तांकां जॉइन करून घेवप, टिमी तयार करप आनी तांचे मदीं लीग खेळोवप, जाका लागून ही खेडेगांवांतली थोडी तरी भुरग्यां मुखार येतलीं. हांव मुद्दम सांगता, भारती गांवकर म्हणटा तें श्रीस्थळचें काणकोणचें, तेणी 10वी पर्यंत क्रिकेट म्हणटा तें फक्त टेनीस बॉलान घरा कडेन चल्यां बरोबर खेळटालें. पूण जेन्ना तें आमगे काणकोण SS आंगले हायर सेकंडरी आयलें तेन्ना तेका आमी सीझन बॉल म्हणटा तो दाखयलो, तेणें तो पळयलो तेन्ना, आनी ती पॅड्सां तें सीझन बॅट, आनी तेन्ना तें खेळपाक लागलें आनी तें गोंयची टिमी खेळ्ळें. तें अंडर 19 खेळ्ळें, अंडर 21 खेळ्ळें आनी तें सिनियर टिमी सुद्दां खेळपाक शकलें आनी खेळपाक पावलें. म्हळ्यार इतली टॅलंट आसता पूण तेका प्रॉपर गायडन्स आनी रिकॉग्निशन आसना आनी तांकां ऑपॉर्च्युनिटी आसना. आनी ह्यो चडांत चड ऑपॉर्च्युनिटी गव्हर्मेंटान आनी प्रत्येक असोसिएशन, क्रिकेटीच्या बाबतींतच न्ही, हे सगळे असोसिएशना खातीर, तांणी सगळ्यांचे खातीर हांव मागता. फुटबॉलाक घेया तुमी, फुटबॉलाक कितलेशे टुर्नामेंट जातात, हजारांनी मॅची जातात, तेंगेल्यो 1000-500 इतली मॅची जातात. पूण त्योच बाकीच्या गेमीची जावपाक, आज कबड्डी, खो खो, व्हॉलीबॉल, एथलेटिक्स हें सगळें त्याय गेमींनी जावपाक जाय आनी त्यो सगळ्यो गेमी मुखार वचपाक जाय. तेन्नाच भुरगीं मुखार वतलीं, चलयो बी मुखार वतल्यो आनीक हें फुडें जातलें. SAGची एक स्कीम आशिल्ली, तातूंत वुमन स्पोर्ट्स म्हूण करताले. हांवें काणकोणाक हो वुमन स्पोर्ट्स 10 वर्सां केलो. तातूंत हांव टेबल टेनीस, बॅडमिंटन, कबड्डी, खो खो, व्हॉलीबॉल आनी एथलेटिक्स अश्यो ह्यो गेमी घेतालो. 10 वर्सां केले हांवें. आनी पंचायतीची टिमी येताल्यो आनी हे टुर्नामेंट आमी आयोजीत करताले आनी बरे तरेन जाताले आनी तातूंतल्यान कांय न्ही म्हळ्यार थोडी तरी चलयांक मुखार येवपाक प्रोत्साहन मेळटालें आनी थोड्यो मुखार चलयो येताल्यो.
हांव पयरूच एक एडवर्टायजमेंट पळयतालें, आमी सगळ्यांनी पळयलें आसतली ती कॅडबरीची एडवर्टायजमेंट, जंय तो दादलो क्रिकेटर खेळटा आनी मागीर तो जिखता आनी ते ताजे गर्लफ्रेंड धांवत ग्रावंडार येता. कॅडबरीन कांय वर्सां फाटीं ती एडवर्टायजमेंट बदलली आनी बायल क्रिकेट खेळटना दाखयली आनी ताजो बॉयफ्रेंड धांवन येतना दाखयलो. हांव मुद्दम विनोबीक विचारूंक सोदता की ज्या तरेन आमचे मिडिया म्हणया किंवा एकंदर सोसायटी ज्या तरेन स्पोर्ट्साक प्रोजेक्ट करता आनी दादल्यांच्या स्पोर्टाक जितली मायलेज मेळटा किंवा दादल्यांचे स्पोर्ट्स जितले प्रमोट जाता, जितले प्रोजेक्ट जाता, तितले बायलांचे जाताले काय कितें किंवा आतां जाता काय कितें, आनी ह्या आयतारच्या ज्या मुवमेंटा उपरांत हातूंत बदल जावंक जाय काय कितें जाता? हय, म्हाका दिसता पयलीं हांवें सुद्दां स्वता एक 10 वर्सां पयलीं जेन्ना हांव खेळ्ळें तेन्ना काय नसलें, म्हणल्यार कोण नोकळो आसलें की बाबा आमी खेळटा म्हणून. आयज हांव जेन्ना खेळटा आमचे मॅचीस टेलिकास्ट सुद्दां जाता, इवन आमचे डॉमेस्टीक मॅचीस आसता BCCI त्यो सुद्दां टेलिकास्ट करता. सो खंय ना जाल्यार खंय सोशल मिडिया ही खूब इन्फ्लुअन्स करता लोकांक. सो हांव म्हणटा की हय, आतां खूब बेटर जाला. आनी पयर जेन्ना आयतारा आमी वर्ल्ड कप जिखली, म्हाका दिसता दीस वील बी द बिगिनींग ऑफ अ न्यू एरा where everyone will recognize and everyone will take up sport. So आणि हितून सोशल मिडिया हे खूप इम्पॉर्टंट काम करता, बिकॉज आजकाल लोक एकामेकाक कमी आनी फोनाक चड पळयता. सो खंय ना जाल्यार खंय हे खूब हेल्पफूल जातले सोशल मिडिया थ्रू क्रिकेट वयर सरपाक किंवा स्पोर्ट्स वयर सरपाक. बरोबर. आनी वदडू एक सुंदर मुद्दो मांडलो की बायलो सगळ्याक, म्हणजे वेदर इट इज किचन ऑर एनीथिंग, इट कॅन बॅलन्स इट. आय थिंक एवरी इंडिव्हिज्युअल कॅन बॅलन्स थिंग्स. हेच म्हणपाचें म्हटल्यार आतां मदीं जेन्ना आमी वर्ल्ड कपाचेच उलयया, वर्ल्ड कपान मदीं 3 मॅची आमी कंटिन्युअस हरली इंडिया. जे लोकांनी तांकां वुमन क्रिकेटाक ट्रोल केले, यू ऑल आर मेड फॉर किचन, हे ते सगळे. हांव म्हणटा की ना, बॅक करा. फेलियर हो सगळ्याक आसतलो, मेन्स क्रिकेट वुमन्स क्रिकेट अशें न्ही, खंयच्याय स्पोर्टान लायफान सुद्दां फेलियर हो आसतलो. बट इम्पॉर्टंट कितें आसा की थंयसून वयर सरपाक. आनी आमी स्वता जेन्ना वयर सरपाक शकना, दुसऱ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय वयर सरपाक दुसऱ्या मनशाक. दॅट इज वॉट इज लायफ. सो हांव म्हणटा की इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तो सपोर्ट जो आसा पळय तो खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी जेन्ना वर्ल्ड कप आमी आतां जिखली, आतां कितें म्हणटा सगळी चॅम्पियन वुमन टीम. अरे बाबा, हीच ती टीम जेका तुम्ही 4 दीस पयलीं इतले ट्रोल केले की मेड फॉर किचन म्हणून. बट दॅट इज नॉट ट्रू. सो हांव म्हणटा की सपोर्ट करपाक जाय, वयर सरतली एकामेकाक. इट इज नॉट ओन्ली अबाउट वुमन्स क्रिकेट, इवन मेन्स क्रिकेट, दे हॅव ऑल्सो फेल्ड. अशें ना की एवरी टायम वर्ल्ड कप जिखला आमी. सामकें. आनी म्हाका दिसता दॅट इज वॉट इट इज. म्हणजे बायलो म्हाका दिसता फक्त स्पोर्ट्स न्ही, एकंदर संवसारान बायलो सदांच ट्रोल जाल्या. म्हणजे कितेंय वेगळें करपाक जेन्ना गेल्या किंवा खंयचे अशें सेक्शन आसा जंय आयज मेरेन ते दादल्यां कडेनूच आशिल्ले आनी थंय बायलो गेल्यात तेन्ना सदांच त्यो ट्रोल जाल्या. आय थिंक दॅट इज द रिजन इट्स अ जर्नी. आनी तो प्रवास आशिल्ल्या कारणान पयर जेन्ना इंडियन क्रिकेट टीम जिखली, वुमन्स टीम, तांणी व्हरून ती ट्रॉफी मिताली राजा कडेन दिली, तांणी व्हरून ती ट्रॉफी जुलना कडेन दिली, बिकॉज इट्स अ जर्नी. म्हणजे आमी दादल्यांच्या टिमीन आयज मेरेन हें करतना पळोवंक ना. एक्नॉलेज केला आसतलें की हाज्या पयलीं कोण खेळ्ळा, बट वी हॅव नेवर सीन देम डू दीस. बट फॉर अ वुमन्स टीम इट वॉज इम्पॉर्टंट, कारण तांणी खंय तरी ती बेस घालून दिली आनी थंयच्यान हो प्रवास मुखार गेलो. म्हाका दिसता आमी हांगाच थांबया की जो एक तरेचो इतिहासीक खीण आमी आयताराक पळयलो, मे दॅट बी अ न्यू बिगिनींग. आनी मुखार आमकां परत परत म्हणचें पडूंक जायना की इट इज अ हिस्टॉरिकल. ते एक नॉर्मलायज जावन जशी आमी दादल्यांच्या स्पोर्ट्सा कडेन पळयता तशेंच बायलांच्या स्पोर्ट्सा कडेनूय आमी पळोवचे अशी इच्छा व्यक्त करून आयचो एपिसोड आमी हांगाच थांबयता. आमच्या दोनूय मानेस्तांक देव बरें करूं, तुम्ही वेळ काढून आयली आणि तुमचे विचार हांगा व्यक्त केले. पळयत रावात द व्हॉइस फॉर गोय. The Voice for Goy.